दवर्ले विन जाल्लो आसा 461 वोट्सांनी. कितें सांगपाक सोदता? See, this is the start of a Congress sweep in Salcete. And Salcete म्हाका दिसता आयज स्वीप करतले. All nine seats. Okay. Yes. पयल्याच रावंडाक लीड. सी, आमदार आसन बीजेपी तरी पूण Congress has won because Congress काँग्रेसाचे जे लास्ट टायम डिवायड जाल्ले हे पावटी जावंक ना. काँग्रेस workers, voters are with Congress. Raya, Goa Forward is alliance partner. Goa Forward is leading. Let's see. Even I think it will be Goa. सालसेटीक बीजेपीक तुमी हें करता. काबार जाता काबार. ओके. Yes. Danny. लोकांक कितें कितें दीस पेपर? कालजान देव बरें कर म्हणटा, कित्याक स्ट्रॉंग बेज आमी बीजेपीचो उडयलो. डॅनी, कितल्या वर्सां उपरांत तुमी परत विन जाल्यात हांगा? सेकंड टायम हांव विन जाला. आनी हांगा ही दवर्ली पंचायत आफ्टर पंचायत बरी टफ पंचायत. तूं थिंगा लीड मेळप म्हणल्यार तूं चोय, बीजेपीच्या घरांक आमी शिंग मारलो उगडास आनी बीजेपी काबार गेल्या. पयली डिक्लेअर केल्या आनी चड मार्जीन जाता. पयलीं केल्या मातसो आनी चड म्हाजें म्हणटालें, कित्याक शॉर्ट टायम 8 दिसांनी इलेक्शनाक कितको धांवपा जाता म्हाका सांग. तरी पूण तूं धांवलो. धांवलो, धांवलो. आनी आमच्या बाब गिरी बाबाक ही तिकेट दिवपाची आनी आमचे विस्वास दोन तिकेट दिलेली आनी बाब विजयाक कालजान तान देव बरें कर. म्हाज्या सपोर्टरांनी म्हाका खूब काम केलें. देव बरें करूं म्हणटा बाब. एलायन्स जाल्यार बऱ्या पडलें. एलायन्सान म्हाका बऱ्या पडलें आनी आमचे आरजीन कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे गोवा फॉवर्डान कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे आम आदमी तेणी कॅन्डिडेट गेले ना. म्हणजे तूं चीत, हे सगळे डेणी बरोबर रावले. आतां कशें ना, इंडिपेंडंट घुसलेले म्हाका फायदो आसलो. कित्याक ते तिगांनी हिंदू आसलेले आनी हांव क्रिश्चन आसलेलो, म्हणटकच तितून म्हाका जायतो फायदो जालो.